मॉर्निंग देव बरो दीस तुमकां दिवं. सो आयज जावन आसा संडे आनी सो आयज पयलें काम म्हणटा तें उठून आमी मिसाक वयताय. सो मिसाक वोसोन येयलें, आज घरा येयलां. नॉर्मली आमी संडेची न्हू लायक भायर वयता, लायक इन द कॅफे, लायक कितें भाजी पांडुली भाजी खावपाक केन्नाय वयतालीं, वो केन्नाय प्रवीणागेर द क्लोवान वयता आनी खंय वयता आनी पांव भाजी पुरी खाता, यु नो. सो आयज वोसोंक ना बिकॉज चिंतलें की घरांत कितें करून खावया म्हणून. सो हांवें सँडवीच केल्या. सो ती सँडवीच हांवें आतां खाल्ली आनी इट वॉज वेरी यम्मी. आनी एज यू नो की आमी आतां संडेची कोय सॅमिनाराक वयताय न्हू. आमकां 4 to 5 संडेज कोय सॅमिनार आहा. इट इज हॅपनींग इन आगसाय चर्च हॉल. आनी सो मागीर वचपाक जायें. सो आयज सद्याक हांव मातशें घर क्लिनींग करतलें बिकॉज मातशें घर डर्टी जालेलें आहा. आनी तुमकां मागीर मेवता. हॅलो फ्रेंड्स. सो घरांतली सफाई सगळी जाली, सान मारली, मातशें मोपूय मारलां आनी आतां म्हाका मातशें भूक लागल्या. सो आय एम इटींग दीस फ्रूट कस्टर्ड एप्पल, म्हाजो फेवरेट हो. ओके सो हें फ्रूट खाता हांव आनी मागीर म्हाका उडास येयलो की आमकां एक इन्विटेशन आहा आयज फॉर बॅप्टिजम. ओके एकल्या आमचे वेरी डियरेस्ट फ्रेंड ताचो तांगेर बाबा जाला. सो तांचे ताचे बालती मायज आनी तांणी पाटी दवरल्या आगरशी वचूंक जाय आमकां. सो ह्या जाल्या उपरांत मागीर न्हेसतली आनी मागीर वयचें पडटलें आमकां. सो तुमकां मागीर थिंगा वता. आतां आमी बालतीना वचूंक शकता. हॅलो गायज. सो आतांच आमी हॉलान पावले द केव्स आनी आतां आमी भितर वयतली. सो सी यू. To celebrate along with this loving previous David Cardoso, I'm going to be your host. फंक्शन दिन बायसुरलें, स्नॅक्स खाल्ले आनी आतां भायर सुट्टा बिकॉज कॉयर सॅमिनाराक वचूंक जाय. आतां उडीज जाल्ली हांय. सो आतां घरा वयताय पयलीं आनी मागीर ड्रेस चेंज करून मागीर आमी सॅमिनाराक वयतली. सो तुमकां मागीर मेवता. बाय. आमी आतां कॉयर सॅमिनाराक वचून भायर सरलें. ह्या आयच्या शिबिराक आयचो जावन आसा दुसरो दीस शिबिराचो. आनीक भोव म्हत्वाची शिकवण आमकां ह्या शिबिरान मेवता. आमचे मदें आयज फादर सायमन लिखून आसा, ताका सगल्याच्या नांवान आमी येवकार दिता. गायडलायन्स रिगार्डींग सगळीं कशी आहाय तुमी? ओके वेल. सो आतांच हांव उठलां. काल आमकां सॅमिनार आसलेलो कॉयराचो एज यू नो, बट हांवें काल आफ्टर कमींग बॅक कांय व्हिडियो शूट करूं ना बिकॉज आय वॉज वेरी टायर्ड. होल डे वॉज अ बिजी डे फॉर मी. सो घरा येयलें, फ्रेश जालें, कितें जेयलें हाडलें आनी जीव आनी बरोबर हांव बरोबर त्या सेम टायमार आमी न्हिदली, बेगीन न्हिदली आनी सकाळीं उठून सो एक आमचे फादर आनी हायर सेकेंडरी कॉल स्कुलांतली टिचरीन आमकां कॉल केलो सांसियांनी म्हाका की मातशें ताका मेवपाक जाय म्हणून. सो आतां तयार जाला आनी आतां ताका मेवपाक हांव वयता. सो सी यू. बाय. जीव आपणाची बायक धुता. क्लीन कर, क्लीन कर, सारकी क्लीन कर. आड हो. सो आमकां आनी भिवपाची गरज ना.
कित्याक जीव आपणाची बायक का धुवपाक गरज ना पळय काय बरं शेडो ओके ओके वॉश नाईस ती वॉश क्लीन कर सारखी गुड बॉय गुड जॉब हॅलो गाईज सो तुम्ही चाव पिली नो सो बेसिकली हा टाइम झालो आता अराउंड 6:37 आणि हा आताच नाला आज बेगीन आलेले आणि आय वॉज सपोज टू गो टू द फार्मासी म्हाका कितें थोडे कितें शॅम्पू जाय आसलो आनी बारीक कितें म्हाका खावपाकूय जाय आसलें पूण तें हाडूंक वचोंक मेवना बिकॉज बायलांक जायते वारें गोड गोड आनी जोंगल पावस येता तर कांयच करपाक जायना आतां सो म्हजो प्लॅन चेंज जाला सो फाल्यां वयतलें हांव दॅट्स वाय सो इट्स गोना हॅपन टुमोरो सो सगळीं तुमी बरे भाशेन रावात आनी सेफ रावात आनी मेवया आमी रोखडीच नॅक्स्ट व्लॉगान सगळ्यांक तुमकां म्हाजो व्हिडियो पळयतल्यांक देव बरें करूं म्हणटा लायक सबस्क्रायब करात आनी मेवया आमी रोखडीच नॅक्स्ट व्लॉगान अंटील देन बाय मोग आसूं